नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। थळाव्या लोकांच्या प्रखर विरोधा उपरांत क्वाडर हांचो IIT प्रोजेक्ट सरकारान रद्द केलो। थळावे आमदार आणि राज्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी 2 दिसां पयलीं तशी घोषणा केली आणि सांगले लोकांक जर नाका जाल्यार आमी प्रोजेक्ट करचे ना। पण लोकांनी एक संद बऱ्यापैकी वगडायल्या अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें। लोक जेन्ना विरोध करता आनी लोक जेन्ना रस्त्यार देंवता तेन्ना सगळेच भाव घाता, सरकार ताका अपवाद ना। क्वाड्रा जेन्ना IIT प्रोजेक्ट येवपाचो जालो तेन्ना लोक उठले आपले गांव वाचोवपाक, खास करून ST कम्युनिटीचे बांधव आनी बाकीचे थंयचे थळावे रावपी लोक हे एका सुरांत आनी एका आवाजांत विरोध करपाक उबे रावले। सरकार नमलें। इश्टानो, असोच एक प्रोजेक्ट ज्या जाग्यार ST कम्युनिटी मोठ्या प्रमाणांत आसा असो युनिटी मॉल नांवाचो एक प्रोजेक्ट केंद्र सरकाराचो जो गोंय सरकार हांगा राबोवपाचें आसा। आनी कारण अशें दिलां की हो प्रोजेक्ट जातकच सादारण 1000 लोकांक रोजगार मेळटलो आनी एकूणच आमचे वेव्हार आसा, आमचे जे बिझनेस आसा ताका बूस्ट मेळटलो अशें सरकाराचें कारण सरकारान दिलां। आनी तो मॉल चिंबल हांगा येता। चिंबला जेन्ना तो प्रोजेक्ट येता तेन्ना खरें म्हणल्यार थळाव्या लोकांचें मत कितें हें जाणून घेवपाक जाय आशिल्लें, विचारान घेवपाक जाय आशिल्लें। सरकार प्रत्येक वेळा हे प्रोजेक्ट ज्यो आयडिया नवे स्किमी हाडटा आनी सगळें जातकच मागीर खंय तरी लोकांक तें कळटा आनी लोक उबे रावता। अशें कित्याक घडटा आनी अशें कित्याक घडपाक जाय कळपाक मार्ग ना। चिंबला युनिटी मॉल हो जेन्ना येवपाचो जालो तेन्ना थळाव्या पंचायतीक ताची कल्पना आसूंये, पूण जेन्ना लोकां मुखार हो विशय गेलो अशे तरेचो एक मॉल सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो येता तेन्ना लोकांनी चवकशी केली की बाबा हें नेमकें प्रकरण कितें। आनी लोक खास करून ST कम्युनिटीचे लोक हे ताका विरोध करपाक उबे रावले। हाची एक ह्या ज्या एरियेंत हो प्रोजेक्ट येता ताची एक खासियत म्हणल्यार हे प्रोजेक्टाक तेकून तळ्यार म्हणून एक तळें आसा जो इकोलॉजिकली खूब सेन्सिटीव भाग अशें ताची एक ताचें कॅटेगरायजेशन जालां। इकोलॉजिकली अशा खातीर की थंय वेटलँड म्हणजे ताका आमी पाणथळ म्हणटा, ज्या जाग्यार उदक आसा, ज्या जाग्यार बाकीची वनस्पती आसा, पक्षी आसा, असो एक भाग। आनी ताका तेकून जेन्ना एक मॉल येता, विरोध करता आसतना जेन्ना तांणी सांगलें की आमच्या गांवांत आमचो विचार करच्या पयलींच तुमी कांय करूं नाका आनी सरकारा बरोबर एक तरेचो संघर्श सुरू जालो। थंयचे जे थळावे STचे लिडर ते मागीर अजय खोलकार आसूं, गोविंद शिरोडकर, तुकाराम कोकळकर आनी तांचे सहकारी हे फाटल्या कितलेशे तेंपा सावन ह्या प्रोजेक्टाच्या विरोधात आवाज उठयता। 2018 असोच एक प्रोजेक्ट थंयच येवपाचो आशिल्लो आनी ताचे वयल्यान वाद निर्माण जाल्लो तो IT प्रोजेक्ट। चिंबल हांगा जो IT प्रोजेक्ट येवपाचो आशिल्लो तो हेच एरियेक येवपाचो आशिल्लो। लोकांनी ताकाय कडाडून विरोध केलो, हीच कारणां दिल्लीं आनी उपरांत सरकाराक तो प्रोजेक्ट रद्द करचो पडलो, कॅन्सल करचो पडलो। आतां परत एकदां हो प्रोजेक्ट हांगा येवपाची एक सुरवात जाल्या। कॉन्ट्रॅक्टरान थंय खुटे मारपाक म्हणजे जे हाचे खुटे आसा लोखंडी सिमेंटाचे आनी ती एरिया सगळी कॉर्डन करपाक सुरवात जाल्या। तर पत्रे मारप स्टार्ट जालां आनी ताका लागून लोकांक हो विशय चड नेटान कळ्ळो आनी नेटान विरोध करपाक लोक देंवले। सादारण 25,000 स्क्वेअर मिटर जागा हे प्रोजेक्टा खातीर ते वापरतले सरकार आनी 20,000 ही एक्चुअल जी बिल्टअप एरिया आसतली। 132 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आतां 161 कोटी मेरेन पावला आनी गोवा ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तो डेव्हलप करता।
हे प्रोजेक्टात लोकल हँडीक्राफ्ट, हँडलूम आणि बाकीचे जे आमचे जे प्रोड्यूस आसा, शेती प्रोड्यूस म्हणा, पारंपरीक जी काय पिकावळ ती हांगा ह्या जागेत विकपाची सुविधा आसतल्यो आणि ताका लागून रोजगार निर्माण जातलो. मेक इन इंडियाच्या इनिशिएटिव्हा सकयल हो प्रोजेक्ट आसतलो. वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट अशी ती स्कीम आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाची. ताच्या अंडर प्रश्न प्रोजेक्टाचो ना, प्रश्न सरकारान कितें डिझायन केला तोय ना. प्रश्न थळाव्या लोकांक, थळाव्या जे स्टेक होल्डर आसा तांकां विश्वासान घेतले काय ना, घेतिल्ले काय ना हो प्रश्न आसा, जो कोड्राकय निर्माण जाल्लो. जो बाकीच्या कडेन जे प्रोजेक्ट येता थंय हो प्रश्न होच तयार जाता की थळाव्या लोकांक विश्वासान कित्याक घेवना. आतां हांगा ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींतय तेच जालां आनी ताणें सांगलां की कितेंय जालें जाल्यार आमी हो प्रोजेक्ट आमच्या हांगा गांवांत इतल्या सेन्सिटीव एरियेत आमी कसोच जावपाक दिवचे ना. तांचें ठाम मत आसा. आनी वेटलँड म्हणून हो जो भाग आसा तो नोटिफाय जाल्लो आसा आनी तो ऑलरेडी सरकाराच्या जे वेटलँड एरियास आसा ते हातून ताचो समावेश आसा. गाकुवेद आणि चिंबल कृती मंच हांणी सध्या हें आंदोलन चालू केलां. 21 तारखेक ताचे वयल्यान एक सभा जाली, एक बारीकसो मोर्चा जालो आनी थळाव्या लोकां वांगडाच गोंयभरांतल्यान खुबशे पर्यावरण प्रेमी त्या मोर्चान सहभागी जाल्ले. हो मोर्चा एक कारणा खातीर आशिल्लो की आमी कितेंच सरकारा कडल्यान इल्लिगल चलपाक दिवचे ना. आमी सरकाराच्या प्रत्येक इल्लिगल गजालीक आमी विरोध करतले. जे लोकांक खबर ना, ज्या विशीं लोकांक विश्वासान घेवना त्या विशय सरकारान हाडचे कित्याक, आनी खास करून एसटी बांधवांक सरकार कित्याक टार्गेट करता असो प्रश्न ह्या लिडरांनी उपस्थित केला. ज्या गांवांत मॅक्झिमम लोक हे एसटी बांधव आसा थंयच तुमी कित्याक पावता, त्याच गांवांनी तुमी कित्याक पावता असो प्रश्नय तांणी उपस्थित केला. आतां थंय पोल उबारपाचे आनी मार्कींग बाउंड्रीज करपाचें काम चल्लां. हें काम चल्लां आसतना हो विरोध सुरू जाला. ताका लागून खंय तरी एक तणावाचें वातावरण थळाव्या एरियेत तयार जालां. तांचें म्हणणें अशें की हे प्रकल्पाक लागून, ह्या प्रोजेक्टाक लागून जी ग्रामसभा जाली ते ग्रामसभेत सगळे बिनविरोध म्हणटा तशे ताका त्या प्रोजेक्टाक आमी विरोध केला आनी सगळ्यांनीच ताका विरोध सांगला आपलो की आमी हो प्रोजेक्ट जावपाक दिवचे ना. तांच्या लिडराच्या म्हणण्या प्रमाण की पंचायत राज कायदो 1994 हाच्या नुसार ग्रामसभा ही सर्वोच्च. ग्रामसभा जे ठरयता तेंच जाता आनी ग्रामसभेक जें नाका तें जायना अशें सादारण पिक्चर आसा, एक परिस्थिती आसा. सरकार अशा वेळार हो प्रोजेक्ट हांगा लोकांच्या हाचेर इच्छे विरुद्ध हो प्रोजेक्ट कित्याक हाडटा असो प्रश्न तांणी उपस्थित केला. युनिटी मॉल हो सादारण तळ्यार जे तलाव आसा ताका तेकून म्हणजे सादारण एक 500 आनी ऑड इतले मिटरांचेर येवपाचो आसा आनी तातूंतली सगळ्यांत डेंजरस गजाल अशी की ताच्या कडेक तेकून सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाचो आसा. हो प्लांट जर थंय आयलो जाल्यार उदक कॉन्टेमिनेट जावपाची शक्यताय आसा. मंत्री ते दिसा म्हणजे रोहन खंवटे ह्या खात्याचे मंत्री आसा ट्युरिझम, तांणी म्हणलां की सरकारान सगळे तरेची काळजी घेतल्या पर्यावरणाची आनी बाकीची. आतां जेन्ना अशें ते सांगता लोकांक ते पटपाक जाय, लोकांनी ते मानपाक जाय, लोकांक त्या खातीर विश्वासान घेवपाक जाय. लोकांक विश्वासान घेवना म्हणून कोड्राचो विशय तयार जालो आनी तो इतलो वाडलो, शेवटाक सरकाराक जाहीर करचें पडलें की आमी थंय IIT प्रोजेक्ट हाडना. हांगा सुद्दां सादारण परिस्थिती ही तशीच आसा. लोक चळवल्या, लोकांक खबर नासतनाच अशे तरेचे जेन्ना प्रोजेक्ट येता तेन्ना साहजीक लोक शंका खूब उपस्थित करता आनी लोक विरोध करपा खातीर कडाडून उबे रावता. ह्या सगळ्या हाचेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी कितेंय जालें खंयच्याय परिस्थितीन हो प्रोजेक्ट येतलो असो स्टेटमेंट केला. हो स्टेटमेंट करता आसतना तांणी सांगलां की इकोलॉजिकल बॅलन्स जो आसा तो मेनटेन जातलो. थंय हजारांनी जॉब्स तयार जातले
थंय लोकल कम्युनिटीचो जो व्यापार आनी बाकीचे सगळे कितें आसा लोकल प्रोड्यूस आनी हे ताका बरे तरेन संदी आसतली आनी एकूणच सरकारान लोकांच्याच हिता खातीर हो प्रोजेक्ट हाडपाचो थारायला. आतां सरकाराचे सगळे प्रोजेक्ट हे लोकांच्या हिता खातीरच आसता, पण प्रत्यक्षांत जेन्ना ते प्रोजेक्ट येता तेन्ना लोकांक थंय कितलें स्थान आसता हो सद्या सगळो चर्चेचो विशय आसा. फाटल्या कितलेशेच तेंपा पासून प्रोजेक्ट येता, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे येता, लोकल गव्हर्मेंटाचे आसा, थळाव्या लोकांक थंय तसो कांय मागीर चान्स नासता. ताचे वयल्यान एक अस्वस्थता आनी अविश्वास हो निर्माण जायत आसता. ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींतय सद्या तेंच जाल्लें आसा. रोहन खंवटे हांणी ताचें समर्थन करता आसतना आपले कांय रिजनींग दिल्या कित्या खातीर तो प्रोजेक्ट बरो आसा आनी कित्या खातीर तो येवपाक जाय, पूण लोकांक तें पटिल्लें ना. IT प्रोजेक्टाच्या वेळारय अशेंच लोकांची मागीर समजूत काडपाचो यत्न जालो, लोकांनी तें आयकुना आनी शेवटाक तोय प्रोजेक्ट कुटलावचो पडिल्लो. आतांय तशी सादारणशी परिस्थिती आसा. सरकार फुडलें पावल कितें उबारतलें ह्या विशीं लोकांक उत्सुकता आसा जाणून घेवपाची की सरकार आतां कितें करतलें. विरोध वाडत वतलो कारण हो प्रोजेक्ट आतां पर्यावरण प्रेमीच्या दृश्टीन आनी जे सोशल एक्टिविस्ट आसा तांच्या दृश्टीन तांकां हो प्रोजेक्ट येवप म्हणजे खूब धोकादायक आनी लोकांचे इच्छे विरुद्ध अशें दिसता. आनी खास करून ST कम्युनिटीक डॅमेज करपी हो प्रोजेक्ट आसतलो. तांची गांव आनी तांची जागा जमीन ही ताची वाट लावपी प्रोजेक्ट आसतलो. जरी तो सेंट्रल गव्हर्मेंटान फंडेड केल्लो आसत तरी सुद्दां लोकांची ताका परवानगी ना, लोकांचो ताका कन्सेंट ना अशें ह्या एक्टिविस्ट जे कोण झगडटा तांचें म्हणणें आसा. आतां सरकार कितें भुमिका घेता हें आमकां येवपी काळान दिसतलें आनी लोकांचो कितें ताजेर पवित्रो आसतलो तोय आमकां पळोवपाक मेळटलो. आमी हांगा थांबता. हो एपिसोड तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचे जे विचार आसा ते कमेंट बॉक्सांत तुमी जरूर बरयात. धन्यवाद.